रमेश पर्सेकर गोवा मोर्चा टॅक्सी रेल्वेचे सेंट्रल कमिटीचो मेंबर आसा. तर आयज पेडणेच्या पायलटाच्या वतीन आयज आमचे डॉक्टर संजय कोरवान हे आमचे हे पळोवन आमकां हेल्मेटां दिल्यात. तर सगळ्याच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिता, धन्यवाद म्हणटा आणि त्यांचे आभार व्यक्त करता आणि माझी दोन धन्यवाद. जे टॅक्सी जे आमचे पायलट आसा ते पारंपारीक खूब वर्सां आपलो धंदो करता, ताजेर तेंचो उदरनिर्वाह जाता. आयज ते खरें तर एक पेडणेकरांची शान आसा. आयज खूब कॉम्पिटिशन वाडला मार्केटान, तरी तो आपलो जगपाचो तो प्रयत्न करता. सरकारानय आमी आयज तांकां एक हेल्मेट दिला. आमचे जे विकास मंचाचे अध्यक्ष डॉक्टर संजय कोरगांवकर आसा, इतल्याकूच ते रात दीस जेन्ना लोकांक सर्वीस दिता तेन्ना ते सेफ रावचे, ते तकलेक हेल्मेट घालून ते सेफ रावचे, तेंच्यांनी हेल्मेटाचो वापर करपाचो. कित्याक जेन्ना ह्या कमर्शियल बिजनेसान ते वता तेन्ना कोण तरी तांची घरा कडेन बायल भुरगीं वाट पळोवपाची तांचेर जबाबदारी आसता. ती तांच्यांनी सेफ्टी रावचे, आपले जीवन सुटसुटीत दवरचे. जी भाड्याच्या माध्यमांसून लोकांक येरादारी करता तांकांय तांच्यांनी सेफ्टी दवरचे. आणि येणार जो काळ पावसाचो आसो तांच्यांनी आपली गाडी सुरक्षीत सुशेगाद चलोवची ह्या हेल्मेट वितरणाच्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांसून त्यांच्या उर्वरित जीवनाक हांव शुभेच्छा दिता. आयज आमी पेडणे विकास मंच याच्या माध्यमातर्फे आमचे पायलट भाव आसा, इतके वर्सां हांगसर पारंपारीक तेंचो धंदो आहा आनी आयज खंय तरी आमकां दिसता तो धंद्याक कमी येयलेलो आसा. आनी जेन्ना आर्थीक दृश्ट्या जेन्ना फाटी पडटा तेन्ना खंय तरी मदत जावची, एक हेल्मेट जी तेंची सुरक्षा करता ते तांकां दिवचे असो विचार येयलो. म्हजो चेडो जेन्ना हांगा भोंवलो एक दीस तेन्ना ताका दिसलें की पायलट तेंचे कडेन हेल्मेट सारकें पोरणे आहा. पप्पा म्हणत तांकां आमी एक हेल्मेट दिवया आनी तो विचार घेवन हांव आयज हे हेल्मेट दिल्लें आसा. आयज सांगपाचो एक विचार आहा की हे पायलट आहा हे एक आमचे समाजाचे अंग आसा. आनी आयज म्हाका खबर आहा पयलीं म्हाजे बरोबर एक फ्रेंड आसा ठाकूर, तेंच्या बरोबर हांवें खुबशें काम केलेलें त्या भागात पायलटा खातीर. पण आयज तेंच्या खातीर म्हाका अशें दिसता की आमी खंय तांकां पावपाक जाय. समाजान तांकां जेन्ना ती फाटी आसा तेन्ना फुडें हाडपाक गरज आसा, तांकां आर्थीक मदत करपाची गरज आसा. कारण हे जे पायलट हांगा आसा ते खंय तरी तेंचे गाडी ना, अशे दूरचे जे हांगासर प्रवासी आसता बाजाराक लोक येता तांकां घरा पावयता सुरक्षीत. सो तांकां खंय तरी आमी मदत करची हो विचार करून आयज दिलेलो आसा. तांकां फुडें जर अशी मदत आसा तर ते आमी पावतले, कारण ते आसते एक समाजाचो अंग आहा, ते फाटी आहा, तांकां आमी मदत करपाचे प्रयत्न करतले.